आमी पळोवपाक शकता हो कशा पद्दतीन हो खांबो जो आसा हो हांगासरल्यान निकळलेलो आसा तो. जी गाडी जी आसा ही हांगासरल्यान अशी आयली आनी हांगासर घेवन हो जो खांबो आसा ह्या खांब्याचेर मारून गाडी जी आसा आमी म्हाका दिसता पळोवपाक शकता जवळ जवळ 20 मिटर सुमार 15 ते 20 मिटर सुमार गाडी हांगासरल्यान व्हेल्ली आसा ही पळय. आमी हे गाडी आमचे प्रॉब्लम जाला म्हणून रावन पळयताले. तो स्विफ्ट घेवन असो पेट्टयत आयलो, स्पिडीन आशिल्लो. मागीर ते कुत्रो येयलो म्हणून तो तेणेन कुत्र्याक वाजोवपाक म्हणून तेणेन ती गाडी कंट्रोल चुकलो तेजो. आमी थंय रावलेले, आमच्या आंगार येतले म्हणून आमी भिले. वयल्यान तेणेन तो असो टर्न मारून हे सायडीन येवन ते खांब्या मारून खंयच्यानू कंट्रोल चुकून तो थंय वचून डिवायडाचेर मारलो तेणेन गाडी. खांबो बी समोर उडयलो जमनीर. हय हय, खांबो आटून गेलो तेजो. तरी पूण बरें रस्त्यार ट्राफीक गाडयो बीन कांय तेका चड लागला. तेका चड लागूं ना. तेच म्हाका भंय दिसलो की कितें चड मेजर जालें म्हणून तेका तकलेक मार लागला आनी तो बरो आसा. गाडी भायर आयलो तो. ओके, तेका आतां हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला मरे. हय, तेजे कोणा फोन लायलो ताणें आनी आमी आशिल्ले. चड तो ओके आशिल्लो म्हणून आमी चड पुलीस हेका एम्बुलन्सान बी कोणा आपोवपाक वचूना. पूण येलो तेका आतां प्रायवेट गाडयेन घालून गेला. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा जो पोंडा टू खांडेपार हायवे आसा तसोच हांगासर सकले सायडीन हांगासर हावजींग बोर्ड म्हणटा. हावजींग बोर्डाच्या सायडीन ही हायवे आसा. सो थंय हांगासर एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी अशा पद्दतीचो एक्सिडेंट की बरो स्पिडीर आशिल्लो तो आनी स्पिडीर आशिल्ल्या कारणान मदींच एक कुत्रो आयलो. कुत्रो येयल्या कारणान तेजो गाडये वयलो जो कंट्रोल जो आसा हो गेल्ल्यान तेणें डायरेक्ट डिवायडराचेर गाडी चडयली. डिवायडराचेर गाडी चडोवन हो जो हांगासर लायटीचो खांबो जो आसा हो पुराय जमीनदोस्त केल्लो आसा. आनी आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता ही जी गाडी रॉंग सायडीन व्हरोन त्या सायडीन व्हरोन ती गाडी ठोकलेली आसात. सद्या तरी म्हायती मेळटा ती अशी की जी इंजरीज आसा दोग जाण ते गाडयेन आशिल्ले दोगांकूय थोडोसो माल लागलेलो आसा. दोगांकूय हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्ले आसात. फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.